सवो भाग गोंयांत फ्रांसीस शावेराचो मिसांवाचो वावर. सगल्यांक नमस्कार. आमच्या आदल्या भागांनी आमी सांत फ्रांसीस शावेर गोंयांत येवपाचो आनी क्रिस्तांव धर्म शिंपडावपाचो सुरवातेच्या यत्नाचेर लक्ष घातलें. आयज आमी शावेराच्या जिविताच्या एका मुखेल गोडिताचेर खोलायेन लक्ष घालता, गोंयांत ताणें केल्लो मिसांवाचो वावर आनी इस्कोलां, हॉस्पिटलां स्थापन करून थळाव्या लोकांचेर ताच्या ह्या वावराचो परिणाम. गोंयांत शावेराच्या मिसांवाचो वावर. भारताचे अस्तंत दर्यादेगेर आशिल्लें गोंय ही पोर्तुगेजांची वसणूक सांत फ्रांसीस शावेराच्या मिसांवाच्या वावराक म्हत्वाची केंद्रबिंदू जाली. ह्या वाठारांत ताणें केल्लो वावर नवसरणी हाडटलो आनी थळाव्या लोकांचेर व्हडा संख्येन परिणाम सोडलो. गोंयांत शावेराचें मुखेल काम म्हणल्यार क्रिस्ती भावार्थ लोकां मदीं शिंपडावपाक. ताणें सुरवातेचो प्रचार करपाक आनी थळाव्या लोकांक क्रिस्तांव धर्माची शिकवण आनी मुल्यांची वळख करून दिवपाक स्वताक ओंपलो. शावेर थळाव्या समाजा कडेन व्हड प्रमाणान संवाद सादतालो, तांच्यो चालीरिती, परंपरा आनी समजुती पद्दत समजून घेतालो. क्रिस्तांव संदेश आनी गोंयांतल्या लोकांच्या संस्कृतीक कापडां मदलो फरक भरपाचो हेतू दवरून ताणें संबंद उबारले. थळाव्या लोकांचेर परिणाम. शावेराच्या मिसांवाच्या वावराचो थळाव्या लोकांचेर व्हड परिणाम जालो. ताची शिकवण जायत्या जाणांच्या मनांत रिगली आनी ताका लागून धर्मांतर आनी गोंयांत क्रिस्तांव धर्माची स्थापणूक जाली. ताच्या वावराचो परिणाम धर्मा भायर पातळ्ळो आनी ताचो परिणाम ह्या वाठारांतल्या समाजीक आनी संस्कृतीक गतीचेर जालो. इस्कोलां स्थापन करप. शिक्षणाचें म्हत्व जाणून घेवन इस्कोलां स्थापन करपाचो म्हत्वाचो वांटो घेतलो. ह्या शिक्षणीक संस्थांनी धर्मीक शिकवणूच न्हय तर मुळावें शिक्षण दिवंक थळाव्या लोकां मदीं साक्षरता आनी गिन्यानाची वाड जाली. हॉस्पिटलांची स्थापणूक. लोकां विशीं शावेराची करुणा तांच्या शारिरीक बरेपणा मेरेन पावली. ताणें हॉस्पिटलां आनी वैजकी सुविधा स्थापन केल्यो. ताका लागून दुयेंत आनी दुखी लोकांक भलायकी सेवा आनी मजत मेळटाली. ह्या उपक्रमाचो हेतू थळाव्या लोकांच्या भलायकेच्यो गरजो भागोवपाचो आशिल्लो. ताचो धर्मीक संबंद खंयचोय आसूं, गोंयांतल्या शावेराच्या मिसांवाच्या वावराचें दायज आनी परिणाम खोलायेन तिगून उरलो. ताच्या ह्या योजनांक लागून आयज लेगीत गोंयांत फुलत आशिल्ल्या क्रिस्तांव आजेरीची ताणेंच बुन्याद घाली. ताणें स्थापन केल्लीं इस्कोलां आनी हॉस्पिटलां तिगपी संस्था जावन ह्या प्रदेशाच्या शिक्षण आनी भलायकी क्षेत्रांत योगदान दिलें. शावेराचो वारसो गोंयांत प्रचलीत उरला. ताका लागून सांस्कृतीक, शिक्षणीक, भलायकी जतनाय घेवपाच्या मळाक आकार मेळटा. ताच्या मिसांवाच्या वावराचो प्रभाव ह्या वाठारांत तिगून उरपी मुल्यां आनी संस्थांनी जाणवता. गोंयांतल्या मिसांवाच्या वावराक फकत क्रिस्तांव धर्माची प्रसार करपाक न्हय, पूण थळाव्या तिगपी परिणाम जाल्लीक शिक्षणीक आनी भलायकी वेवस्था स्थापन करपाक व्हडलीशी वावराक पडली. ताच्या यत्नांक लागून प्रदेशांतल्या लोकांची उदरगत आनी बरेपणा खातीर म्हत्वाचो वांटो आशिल्लो. ह्या भागा खातीर म्हज्या वांगडा आयलोल्या पासत तुमचे उपकार. येवपी भागांनी आमी शावेराच्या वेगवेगळ्या प्रदेशांतल्या मिसांवांचेर, योजनांचेर आनी ताणें सेवा दिल्ल्या समाजाक ताणें दिल्लें म्हत्वाचें योगदान आनीक सोदून काडटले. सातव्या भागाक पळयत रावात, जंय आमी शावेराचो मिसांवाचो वावर दक्षिण भारतांत कसो पसरलो आनी ह्या वाठारांत ताका कसल्या आव्हानांक फुडो करूंक पडलें हाचेर खोलायेन लक्ष घालतले. देव बरें करूं.